भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सकाळच्या वेळार देवाचे उतार आमकां जीव दिवचे उतार 4 दीस कुसल्या कुडीक पावले ते जेजूच्या तोंडांतले उतार लाजरस भायरे लाजरस भायरे तेच उतार या सकाळच्या वेळार आमी आयकते आसा. आमी आयकते आसा मात उसारते आसा उसारते आसा उसारते आसा. तांतू आमच्या आत्म्याक आज सकत मेळ्ळा आमच्या कुडीक घटाय मेळ्ळा मात्र न्ही आमकां जाणवायन त्या उतरान भरला. बघायचे न्हू हो शुक्राचो दीस जेजूच्या भगवन कुर्साच्या त्या दैवी सत्तेन हो दीस आमी आराम करया आनी म्हणूंक जाय जेजूच्या भगवन कुर्सा हांव तुका करता. जेजूच्या भगवन कुर्सा आज म्हाका जैतला पळय सुटकाला पळय म्हजी वाट उक्ते कर. जेजू बोळ्या आनी खलत्या काळजाच्या घर काळेज म्हजे तुज्या काळजा सारके म्हज्या मोगाचेर एक निर्मळ काळीज देव आमकां आयच्या दिसा रोसून दिव दी. एक नितळ काळीज देव आमकां जाणेकल्यांक रोसून दिव दी. एक खालते काळीज जाणेकले ह्या सकाळच्या वेळार आमचो हात आमच्या काळजात दवरया आनी ह्या जेजूच्यार नदर लावन भगवन कुर्साचे नदर लावन कीर्तन 51 वळ 10 जाणेकले सांगात म्हणया आमी. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा एक नवो धीर आत्मो म्हजे भितर घाल. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा एक नवो धीर आत्मो म्हजे भितर घाल. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा एक नवो धीर आत्मो म्हजे भितर घाल. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा एक नवो धीर आत्मो म्हजे भितर घाल. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा
एक नवं थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. सोम्या जेजू सोम्या जेजू या सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या म्हजे वेळार काळीज म्हजे काळीज म्हजे मौन म्हजे मौन म्हजे जिवीत म्हजे जिवीत तुझ्या मुखार हांव उबारता. तुझ्या मुखार हांव उबारता. जेजू बळ्या आणि खालत्या काळजाच्या जेजू बोळ्या आणि खलत्या जेजू काळजाच्या बळ्या आणि खालत्या काळजाच्या जेजू बोळ्या आणि खलत्या कर काळीज काळजाच्या मुझे तुझ्या काळजासारखे. कर काळीज म्हणजे तुझ्या जेजू बळ्या काळजासारखे. आणि खालत्या काळजाच्या जेजू बोळ्या आणि खलत्या कर काळजाच्या काळीज मुझे तुझ्या काळजासारखे. कर काळीज म्हणजे तुझ्या काळजासारखे. जेजू बळ्या आणि खालत्या काळजाच्या जेजू बोळ्या आणि खलत्या काळजाच्या मुझ्या कुटुंबादारांची काळजा माझ्या कुटुंबादाराची कर काळजा तुझ्या काळजासारखे. कर तुझ्या काळजासारखे. जेजू बळ्या आणि खालत्या काळजाच्या जेजू बोळ्या आणि खलत्या काळजाच्या कर मुझ्या गावाचे कर मुझ्या मुझ्या गावाचे बायलेचे माझ्या बायलेचे मुझ्या भुरग्यांचे माझ्या भुरग्यांचे मुझ्या कुटुंबादारांची माझ्या कुटुंबादारांचे काळजा काळजा तुझ्या काळजासारखे. तुझ्या काळजासारखे. जेजू बळ्या जेजू बोळ्या जेजू बळ्या जेजू बोळ्या आणि खालत्या काळजाच्या आणि खलत्या कर काळजाच्या मुझे काळीज तुझ्या काळजासारखे. कर मुझे काळीज तुझ्या सोम्या काळजासारखे. जेजू सोम्या एक जेजू निर्मळ काळीज एक निर्मळ आज काळीज म्हाका रसून दे. आज म्हाका रसून दे. तुझे मुकलो काढून तुझे मुकलो म्हाका काढून भायर घाली नाका. म्हाका भायर घाली नाका. तुझो पवित्र आत्मो तुझो पवित्र म्हजे आत्मो कडसो काढी नाका. मुझे कडसो काढी म्हजे नाका. कडसो काढी नाका. मुझे कडसो काढी नाका. काकूळ म्हजी खर देवा काकूट मुझी कर तुझ्या देवा. थीर मोगान तुझ्या तीर तुझ्या मोगान. वोड दयाळेन तुझ्या वोड दयाळेन. अपराध मुझे पुसून काढ. अपराध मुझे पुसून अपराध काढ. मुझे पुसून काढ. अपराध मुझे पुसून आकांताच्या काढ. दिसा आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार. म्हाका उलो मार. सोम्या जेजू सोम्या जेजू म्हज्या आकांतांत म्हज्या आकांतांत म्हज्या कश्टांत म्हज्या कश्टांत म्हज्या अस्कतकायंत म्हज्या अस्कतकायेंत हांव तुका उलो मारता. हांव तुका उलो हांव मारता. तुका उलो मारता. हांव तुका उलो हांव मारता. तुका उलो मारता. हांव तुका उलो हांव तुका मारता. उलो मारता. हांव तुका उलो सोम्या मारता. जेजू सोम्या एक जेजू निर्मळ काळीज एक निर्मळ आज काळीज. म्हाका रसून दे. आज म्हाका आज रसून म्हाका दे. रसून दे. आज म्हाका ह्या रसून दे. वायटात हांव या वायटात अंतराच्या हांव पदवेत हांव अंतराच्या काळोखाच्या पदवेत हांव सत्तेत हांव काळोखाच्या ह्या सत्तेत हांव शुक्राच्या दिसा या शुक्राचे म्हाका दिसा सुटकाला पळय. म्हाका सुटका हांवें सोलोंक जाय ती वाट. हांवें सोलोंक जाय ती वाट. हांवें सोलोंक जाय ती वाट हांवें सोलोंक जाय ती वाट. आज म्हाका दाखय. आज म्हाका दाखय. हांवें हातागालची कामां हांवें हाताखालची कामां आशीर्वादीत कर. आशीर्वादीत कर. तुझ्या कृपेन म्हाका भर. तुझ्या कृपेन म्हाका तुझ्या भर. दैवी सत्तेन म्हाका भर. तुझ्या दैविक सत्तेन म्हाका भर. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. म्हज्या मोगाचें सकाळीच्या वेळार थोडो वेळ आमी देवाची उतरां आयकत आसतना जुमांव प्रमाणे शुभवार्ता 21 वोड 40 एकडी वाच्या जॉन चॅप्टर 11 वर्स 43 एकडी वाच्या आमी इतले म्हणटच आ. वटल्या थाळ्यान वटल्या तळ्यान लाजरा भायर लाजरस भायर ये म्हणून ताणे बॉब मारली. कोणे बॉब मारली? जेजून. जेजू. कोणे बॉब मारली? जेजून. कोणे बॉब मारली? जेजून. लाजरसची कूड 4 दिसा फडा भितर आसली. जेजू वटल्या तळ्या म्हणालो की लाजर भायर ये म्हणून ताणे बॉब मारली. वळी 4:30 अशें म्हणटा की मेल्लो मनीस भायर आयलो. ताचे हात पांय फाळयांनी रेवडायले. मेल्लो मनीस भायर आयलो. ताचे हात पांय फाळयांनी रेवडिल्ले. म्हज्या मोगाचें एक उताप 4 दीस कुसल्या कुडीक परत्यान जीव दिला आसला. देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक. देवाचे उतार हर एक उसारता आसतना ते आमच्या आत्म्याक वचून पावता. आमच्या भितरली सांकळो तुटयता. आमचे अडकळे पयस करता. आमचे उण्यापण पयस करता. देवाचे उतार आमच्या जिवितान काम करता. देवाचे उतार परतून आमकां भलायकी दिता. देवाचे उतार परतून घटाय दिता. देवाचे उतार आमकां चलोंक वाट दाखयता. देवाचे उतार आमकां आदार दिता. तर म्हज्या मोगाचें थोड्या फुडें आमी स्टक जावन आसता. कित्याक म्हूण
आज तुमकां हांव सांगता. एका भावान सुमार 30 दिसा पयले म्हळ्यार एक 4.5 म्हयन्या पयले हे आपुरबाईची टेस्टमनी एका रितीन आयिल्ल्या वेळार ताणें दिले. ब्रदर, म्हज्या तुवें काजार केले, एकलेच तूं म्हाका जाय जाल्ली संपत्ती ग्रेस काय सगळी आसा. म्हज्या तुवें काजार केले. आपुरबायचो चर्को ती कुटुंबां वेल सेटल जावन आसा, तांकां एकलोच चर्को आनी काजार जावन जाली 5 वर्सां. आज पर्यंत ती भुरग्यांची देणना. बऱ्या बऱ्या डॉक्टरां दाखयलें, बऱ्या बऱ्या वयसाची वखदां केली, हर एका सुवातेर आमी मागण्या केल्या, आंगवण्या केल्या, सगळें केल्या, जाल्यार भुरग्याचे देणे फवस जावन. कोणाय म्हणलें तुमच्या मागण्या आयक, तुमच्या मागण्या आयकले, तुम्ही दिले वर्ड ऑफ गॉड पेटिशनां घाली, वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळे, रिपीट केले, रिपीट केले, रिपीट केले, कितेंच जावना, कितेंच जावना. एक दीस आराधनाच्या वेळार तुम्ही टेस्टमनी म्हणली, आज तूं बक्षीत आयसला दैवीक सक्तीचो अनुभव करताय. दोगा जाणां भुरग्यांक काम नातलीं, तांच्या कुटुंबांत ती दुस्मान काय जोड घेवन आसली, त्या खातीर एक अडकळ म्हणल्या बरी त्या कुटुंबांत आसली. म्हज्या मोगाचे न्हू, एक घडी उतार आयकुया. एक घडी पळया, जॉन चॅप्टर 11 वर्स 38 तावन एक घडी आमी देवाचे उतार वाचया. जॉन चॅप्टर 11 वर्स 38 तावन वाचया आमी उतार. जेजू परत्यान कळवळांनी भरून फोंडासरशी आयलो. माट्या बरी असलेल्या त्या समाधीच्या बगलाक एक शिळा आड एक शिळा आड दवरली. परतून सेम वाचया आमी. जेजू परत्यान कळवळांनी भरून, जेजू परत्यान कणवळ्यान भरून फोंडासरशी आयलो. फोंडासरशीन आयलो. माट्या बरी असलेल्या माट्या बरी असलेल्या त्या समाधीच्या बगलाक, त्या समाधीच्या बागलाक एक शिळा आड एक दवरली. शिळा आड दवरलेली, एक शिळा आड दवरलेली, एक शिळा आड दवरली. जेजून म्हळे, जेजून म्हळे, ती शिळा पेल्यान काडा. ती शिळा पेल्यान काडा. कित्याक जेजून एक उतार म्हणले वय जाल्यार ती शिळा पयस वचून म्हणले वय जाल्यार एक शिणा भितर ती शिळा थंय भायर वेताली. म्हज्या मोगाच्या न्हू, लाजरसाक जीव दिवंक म्हाका सामर्थ्य आसा. लाजर 4 दीस कुडीन कुस्ता जावफ्रो, लाजरस 4 दीस फोंडा भितर असो जावफ्रो, जीव दितलो जिविताचो दातर हांव जावन आसा. आज लाजरसच्या विशयान म्हाका कळीत आसा, ती शिळा तुमी दवरली, ती शिळा तुमी काडा. जीव दिवचे हांवें, हांव तो जीव परतून लाजरसा पाटी दिता. हांव सत, हांव वाट, हांव जिवीत. हांव सत, हांव वाट, हांव जिवीत. हांव वाट, हांव सत, हांव जिवीत. हांव जिवीत, हांव वाट, हांव सत. जीव दिवचे सोम्या, जिवीत दिवचे ताणे. त्या खातीर जेजून म्हणी येतले तो फातर वचून म्हणला तक्षण फातर वचून खंय वचून पडटालो. जेजू म्हणटा त्या सुवाते आपण परतून वाचया ते सुतार. जेजून म्हणे, जेजून म्हळे, ती शिळा पेल्यान ती काडा. शिळा पेल्यान काडा. पेला काडा, पेल्यान सोडा, लोटा. कित्याक म्हळ्यार तुम्ही शिळा दवरली, ती शिळा भायर काडा. जीव दातर लाजर जीव दिवचे हांवें. आज जिवितामध्ये आणि जीवदातरामध्ये अडकळेक शिळा ती काण कुशीन काण सोडा. म्हज्या मोगाच्या न्हू, ह्या भावान दिल्ली टेस्टमनी एका आराधनांत हांवें आयकलें भोगसण्या विशय. म्हाका म्हज्या बायलेच्या भाव भोगसूंक जायनातलें. म्हज्या दुवेच्या फंक्शनाक हे मोसरान म्हणल्यार बरी व्हडले एक प्रॉब्लेम ताणें क्रिएट केले. आनी ताकाच हांवें बायल्या गांवांत व्हर ताचेच म्हणल्यार आस जागो सगळे कर हांवें दिले. खंय आसता व्यक्तीक खंय व्हरून हांवें पावयले. मोगाचें न्हू, आमकां घात करचे कोणें? आमच्याच मनशांनी. थोड्या पोटी आमकां अन्याय करचे कोणें? आमच्याच मनशांनी. आमी पातयेल्लीच आमकां जायते फुटी दुखयतात. आमी पातयेल्लीच जायते आमचें नांव पाड करतात. आमी पातयेल्लीच आमकां घात करतात. हो भाव म्हणालो, परत हांवें पातयेल्लो. म्हज्या बायलेचो भाव कश्टान आसलो, समस्या आसलो, संकश्टान आसलो. हांवें त्या खंय व्हरून पावयले. एक फुडार ताका दाखोवन दिलो, ताची वाट उक्ते करून दिले. ताचे कुटाम आज उदरगतीच्या पावंड्यार पावची जाला.
त्या दीस देवान म्हाका आदार दिलो, हांवें ताका आदार दिलो. ताणेंच म्हाका घात करूंक गेलो. नाका जाल्ले एक विकाळ वीक वारें ताणें वंपलें. मात्र न्ही इल्ली घुसपट जाली जाल्यार देवान आमकां सोड घालूं ना. त्या दीस जावन त्या व्यक्तीक म्हाका बसूंक जावना. त्या दीस जावन हांव ताचें तोंड पडना. मात्र न्ही ताका हांवें म्हणलें की खंयच्या आमच्या फंक्शनां हांव जिवंत आसा पर्यंत तुवें येवंक नसो, आमच्या घरा भितर तुवें पांय दवरूंक नसो. दीस 5 जावन गेले. काजार जावन म्हजे तुवें 5 वर्सां जालीं. भुरग्याची देणें नातले. त्या आराधनान येवकरिस्तान त्या जेजू लागीं गळगळे रडोन मागले की येसुम्या म्हाका ही व्यक्ती बगसूंक जायना. तूं म्हणटाय की आज तुवें दवरले अडकल्यो, तुवें काडीची, तुवें दवरले अडकल्यो. आज भुरग्याच्या गर्भान, तुज्या दुवेच्या गर्भान फोड दिवच्या हांवें. तुज्या दुवेक हांवें आज सैरीक सोडून दिल्ली, ताका लग्न जिवीत एक केलें हांवें. आज साम 127:3 म्हणटा की आपुरबायन देवाचे उतार म्हणटा की तुज्या गर्भाचे फोड ते देवाचे देणे. आज म्हाका कळीत आसा तुज्या दुवेच्या गर्भान एक फोड आज क्रिएट करूंक, एक भुरग्याचे देणे प्राप्त करूंक म्हाका कळीत आसा. आज तुवें दवरले अडकळ्यो तुवेंच पयस करीची. त्या दीस म्हाका ते उतार सोसूंक जावना. कशें? कित्याक हांवें बक्षीचे, हांवें अन्याय करूं ना. हांवें म्हज्या मेवण्याक बरें केलें, म्हज्या बायलेच्या भावाक बरें केलें. कश्टान आसता ताका उदरगतीचेपण हांवें पावयलें, ताचे कुट्टां वयर काडलें. ताणेंच म्हज्या दुवेच्या काजाराच्या दिसा सगळें सिट्युएशन वायट करून चिंतलें. म्हाका तें बगसूंक जावना त्या भावाक, कित्याक हांवें बरें केलां ताका. त्या दिसा हांवें सुम्यालेक मागलें, सुम्या कृपा दी. दुसऱ्या दिसा परतून हांवें सुम्यालेक आराधना मागलें. सुमार 21 दीस मिसेचें बलिदान वचूं म्हज्या मोगाच्या न्हू. जायते फुडें आमी म्हणटा बक्षी बक्षी इजी न्ही. कित्याक म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा, तुमकां कोणें घात केला, कोणें अन्याय केला, कोणें वायट केला, कोणें दुखयलां, कोणें फसयलां, तुमचें नांव पाड केलां. आज जिवितांत तुमी सोलवाल्यात, परतून परतून उडास तुमच्या जिवितांत आसा. भाव म्हणटा की 21 दीस मिसेचें बलिदाना वचूं एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी. एक नवो धीर आत्मो म्हजे भितर घाल. हर एक मिसेच्या बलिदानांत हांवें मागचें. ब्रदर, एक दीस हांव खंयच्या एका फेस्ताक इगर्जे गेल्ल्या वेळार त्या फेस्तान म्हजो मेवणो म्हज्या मुखामुखी मेळ्ळो. सडनली म्हजी नदर म्हज्या मेवण्याचेर गेली. कितें करचें म्हणून हायड करून म्हज्यान जावना जालें. आनी तोय म्हाकाच पळोवन रावलो, कित्याक म्हूण तो म्हाका भियातालो आनी कितें करचें म्हाकाय कळोंक ना. सडनली हांवें म्हणलें की कसो आसा तूं, कशें म्हज्या तोंडांतले उतार भायर येयले म्हाका कळोना कसो आसा तूं म्हणटा आसतना ताच्या तोंडांत त्या दुकां कळोंक लागली. आनी तो म्हणा लागलो की हांव बरो ना. 5-5.5 वर्सां जावन आज आमचो संबंद सारको ना. त्या दिसा हांवें तुजेर कितेंय केलें, तुज्या भुरग्याचें फंक्शन पाड करचें म्हूण चिंतलें. कितें की म्हजें जिवित कितें भोगलें, कितें की म्हाका मोसोर जाल्ले बरें, कितें की म्हज्या जिवितांत देवसारां काम केलें. तुवें म्हज्या जिवितांत सगळें बरें केलें, हांवें तुवें जिवितांत वायट करून चिंतलें. आज काळजांतल्यान म्हाका एक बक्षणें मागता, म्हाका तूं बक्षिताय गी, म्हाका तूं बक्षिताय गी. हाच्या तोंडांत ती दुकां आयली, ताच्या तोंडांत दुकां आयली. त्या म्हज्या फेस्तान, त्या फंक्शनांत, त्या फेस्तान एक सांत उडली आसा. त्या मोदेगर लोकांची केट, त्या मोदेगर ही एकामेका ताणें बक्षिलें. दोळ्यांत ती दुकां तांची गळ्ळी आनी म्हणलें की आज जावन आमकां राग नाका, जेजू आमकां आशिर्वादीत करूं दी. एक निर्मळ काळीज तो जेजू म्हाका तुका रसून दिवं दी. ती परतून राजी जाली, एक जाली, माया मोगांची. म्हज्या मोगाच्या न्हू भावान दिलें टेस्टिमनी की एकच सप्त्यान बुधवारा आमी राजी जाला. मुखल्या बुधवारा म्हज्या भुरग्याक दुवेक ओंकोंक सुरू जालें. कितें म्हूण कोण कंटिन्यू ओंकोंक सुरू केलें, वॉमिटींग. आनी हॉस्पिटलाक व्हेलें. डॉक्टर म्हणा लागलो की हे तुजें तूं गुरुवार आसा, 2.5 म्हयनो. म्हज्या मोगाचें न्हू देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. जावं फुर बॉक्साने दिल्ल्या दिसास म्हज्या मोगाचें न्हू
ते पयलींच देवाक कळीत आसा की केदळा भुरग्याची ताका फावो करीत जेन्ना बोगसण दिवन एक धपत्यानी गुड न्यूज तांच्या जिवितान तुवें दवरली शिळा ती तुवेंच काडीची जिवीत दिवचे जीव दातारान बरें करचे जिविताच्या दातारान म्हज्या मोगाच्या न्हू साम 119 वर्स 68 म्हणटा की तो बरें आनी बरें तो करता कित्याक तो बरो आनी बरेंच तो करता कित्याक तो जीव दाता तो बरो गवळी जावन आसा कित्याक आज आमकां देवाचे उतार म्हणटा की भोव आपुरबायन पळया परतून या आमी जॉन चॅप्टर 11 वर्स 38 थावन परतून वाचूंक सुरू करूया देवाचे ऐकाय आपुरबायन ह्या वेळार जेजू परत्यान कळवळांनी बरोवन फोंडासरशी आयलो माट्या बरी आसलेल्या त्या समाधीच्या बागलाक एक शिळा आड दवरली जेजून म्हणे ती शिळा पेल्यान काडा मरण पावल्याची बहीण मारता म्हणाले सोमिया तो मरून 4 दीस जाले येदोळूच ताका घाण पडल्या येदोळूच त्या घाण पडला ती शिळा पाटी काडा म्हणटा आसतना तर मारता म्हणटा की तो मरून 4 दीस जाले ताची कूड घाण पडला आज घाण भायर येता जेजू कितें म्हणटा पळय जेजू तिका म्हणालो जेजू मारताक म्हणा लागलो की तू सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा तू सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा तू सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा तू देखतले म्हण हांवें तुका सांगला न्ही तू सत मानशी जाला कित्याक लाजरसाक जिवीत दिव म्हाका कळीत आसा कित्याक मोदे अडकळ्यो घाण शिळा हे पुरो कितें अडकळ्यो म्हाका कळीत ना की हे सगळे म्हाका कळीत आसा म्हज्या मोगाचे आजय आमच्या जिवितांत आमी एक शिळा दवरला दुस्मानकायची एक शिळा बेबद्यापणाची एक शिळा एडिक्शनाची एक शिळा आळसायची अनेक शिळा गम्मतकायची कुशालकायची थोडी लैंगिक सोयेची अनेक शिळा म्हज्या मोगाचे आज उचीच म्हणटा की पुता तुझी वाट आज उक्ते का दाखव म्हाका कळीत आसा तुवें दवरली शिळा तुवें सास काडीची आज तुजी भायर वेची वाट म्हाका उक्ते करूंक कळीत आसा तुवें खंयची शिळा दवरले ती शिळा तुवें काडीची कित्याक जिवीत दितालो तुज्या मुखलान वेतालो देव हांव जावन आसा जेन्ना इस्रायल परचे खातीर सगळो धैर्य उक्तो केला जाल्यार आज तुझ्या सगळ्या जिविता मुखल्यान म्हज्यान वचूंक म्हाका कळीत ना गी सगळो दोंगर समतोल करूं म्हाका कळीत ना गी काश्यांच्या दारांची पूड करूं म्हाका कळीत ना गी लोंकडाच्या आडामे मोडूंक म्हाका कळीत ना गी तर तुवें दवरले शिळा तुवें काडीशी एक घडी आमचे दोनी हात आमच्या काळजांत दवरया इवन तुमी खंयी आसा जाल्यार एक घडी मागणी करा आज माग्या सोम्या हांवें कितें शिळा दवरला दुस्मान काय राग द्वेष मोसोर गर्व वायट समयो जांफ्रो खंयच्याय बंदकणीन हांव आसा जाल्यार आज सुमेले सांगा सुम्या हांवें दवरली शिळा हांव सास पयस काडटा हांव काडटा म्हज्या काळजान येवन रावचो धनी तूं जावन आसाय एक नितळ काळीज आज म्हाका रचून दी काळजा ही जेजूच्या म्हणून काळजा जेजूच्या पवित्र काळजाक उलो मान आमी जणकली सांगात मेळून ह्या गायनांत ह्या वेळार विश्वासान ते जेजू लागीं उचारून म्हण ह्या वेळार जेजूच्या भक्त्या भुस्वरेच्या मोगान सगळे स्पर्श आमकां साडू नाका मोगान सगळे स्पर्श आमकां साडू नाका वर्णिता जेजूच्या देव काळजा
जेजूच्या देव काळजा देव काळजा सोम्या जेजू या सकाळीच्या वेळार कर म्हणजे काळीज तुझ्या काळजासारखे सोम्या जेजू सोम्या जेजू आयसो दीस म्हजो आशीर्वादाचो बेसावाचो खुरपेचो कर सोम्या सोम्या जेजू हाता घेतल्या सोर कामाचेर तुझी काकळूत वतय सोम्या सोम्या जेजू आयच्या दिसा मरणाच्या तणीर असल्या कष्टाक वळख जाल्ल्या समस्येक सांपडल्या रिणाच्या सांकळेक सांपडल्या कोण डायलिसिस कोणाची डायलिसिस आसा कोणाचो किमोथेरपी आसा तांकां आपड सोम्या तांकां आपड सोम्या जेजू बोळ्या आणि खालत्या काळजाच्या कर काळजा आमची तुझ्या काळजासारखे कर आमची काळजा तुझ्या काळजासारखे हालेलुया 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 म्हज्या मगाच्या 5 वर्स जावन भुरग्यांचे देणे नातल्या वेळारी निर्मळ काळीज येवकरी जाल्ले जेजून ह्या भावाक करून दिले आनी म्हणलें बाबा ताणें तुका अन्याय केला तुवें अन्याय करूं न्हय जाल्यार वोण ना तूं ताका भुगसून सोड देवान ताका वाट दाखयली एका फेस्ताक ताका दोगांयकी मुखामुखी मेळयले आनी तांची काळजां मोवाळयली मात्र न्ही ती राजी जाल्ले दिसूच आजूच देवाची महिमा तू पळयतले कोणा म्हणले मार्ताक म्हणले कोणाक म्हणले मार्ताक म्हणले कोणा म्हणले जेजून म्हणले म्हज्या मगाच्यान बक्षिल्ल्या दिस एका हप्त्यांनी रिपोर्ट आयलो अडेज म्हयन्याचे गुरुवार हे अडेज बापाय म्हणटागी ताणें जायती गरमेची वस्तू खाला ते कामाक वयताले सगळे करताले बट कशे अजापा रितीन तो गर्भ रावला आमकांच कळीत ना देवाक असाध्य म्हणले कितेंच ना लूक 1:37 देवाक असाध्य म्हणले कितेंच ना म्हज्या मगाच्यान ह्या वेळार लाजरसो व्हिडिओ बो आपूर बयान पळोवया लाजरसो व्हिडिओ आपूर बयान पळोवया Take away the stone. He said, take away the stone. Was I unclear? Lord, by this time there will be an odor. He's been dead for 4 days. Martha, surely you know that is a minor matter. Did I not tell you that if you believed, you will see the glory of God? Your only priority in this moment is faith. Father, I thank you that you have heard me. I know that you always hear me. But I said this on account of the people standing around, that they may believe that you sent me. Lazarus! Come out!
them out of those wrappings. जुवाव परमणेश वार्तान आविस्वरीकरा वर्ड 30 आणि 8 तावन प्रत्येक तरह 40 आणि 4 पर्यंत सांगाता म्हणून उसार्याने म्हणया जेजू भरत्यान कळवळ्यांनी भरून फणसरशीन आयलो माट्या बरी आसलेल्या त्या समाधीच्या बगलेत एक शिळा आड दवरलेली जेजून म्हळे ती शिळा पेल्यान काढा मरण पावल्याची भयण मारता म्हणाली सोम्या तो मरून 4 दीस जाले येदोळूच ताका घाण पडल्या आसतली जेजू तिका म्हणालो तो सत्मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हण हांवें तुका सांगला न्हय तितल्यार ताणी ती शिळा काढली तवळ जेजून आपले दोळे वयर लावन म्हळें बापा तू म्हाका आयकताय देखून हांव तुजो उपकार मानता सदांच जाल्यारी तू म्हाका आयकताय म्हण हांव जाणा पण तुवें म्हाका धाडलाय म्हण हांगा भोंवती उबो आसल्या लोकांक सत्मानच्या खातीर हांव अशें उलयतां इतले म्हणटस व्हडल्या तळान लाजर भायर ये म्हणून ताणें बोब मारली मेल्लो मनीस भायर येयलो ताचे हात पाय फळयांनी रेवडयले आनी ताचे मुखामोळ लेसान गुटलायले जेजू म्हणालो ताका सोडया तो वचू म्हज्या मगाच्यानो आतांच व्हिडिओ पळयला आतांच देवाचे उतार आपुरबायन वाचला ते देवाचे उतार तुमच्या जिवितान क्रियात्मक जावं दी ते देवाचे उतार तुमकां सकत लाभूं दी ते देवाचे उतार तुमकां बळ दिवं दी म्हज्या मगाच्यानो आज टेस्टमनी 4 टेस्टमनी हे अनाउन्समेंटाचे उपरांत तुमी आयकतल्यात म्हज्या मगाच्यानो आज शुक्राचो दीस जावन आसा अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे 14 तारीख 15 आणि 16 हे 3 दीस कोचे जावन सायबणीच्या फिरकेचे गंगोळ्ळी म्हज्या आज सांजेर 4 वरां 7 वरां पर्यंत विशेष रिट्रीट भोंवतणीची सगळी फिरगसकारां येया व्हडा संख्यान येवक्रिस्तांतल्या जेजूतें बळवंत जावन रावया पिडेस्तां खातीर कश्टातल्या खातीर दुकान आसल्या खातीर अनवर सांपडल्या खातीर जणकल्या खातीर विशेष आराधन आनी मागणें म्हज्या मगाचे हांव आनी फादर जोशी आनी आमचे टीम आसतले सांगा एकामेकाक व्हडा संख्यानी आज फाल्यां परवा 3 दिसां भुरग्यांनो आनी तरणाट्यांनो तुमच्या एग्जामी खातीर तुमच्या फुडारा खातीर विशेष रीत मागतल्या तुमी सुखान आसतना येया तशेंच आमचे रेसिडेन्स रिट्रीट वेगीच नांवां दाखल करा थोडीच नांवां आसात म्हज्या मगाच्यानो कर्मलायट याजक त्या सुवातेर आसात कावन्सलाचे सगळे प्रिचर त्या सुवातेर आसात देवाचे उतार कावन्सिलींग आसा सुटकेचे आराधन आनी मागणें आनी प्रत्येक तरां विशेष रितीन आमी जणकल्या खातीर मागतना ह्या रितीन तुमी जणकले भाग्य कुटुंबा समेत 28 तारीख फेब्रुवारीची मार्च 1 आणि 2 तारीख ह्या 3 दिसाची रेसिडेन्स रिट्रीट ध्यान आश्रम कार्मेलाइट रिट्रीट सेंटर राजवडी नर्लासोपुरा वेस्ट 922 परतून म्हणटा 922 6948 वेगी व्हॉट्सअप करा आनी तुमची नांवां दाखल करा देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसमानी कृपेन भरूं दी मोगाचेनो तुमी हातां घाले आज हर एक कामां सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ते पोंता पावो दी आमेन म्हज्या मोगाचेनो 15 तारखेर ज्ञान आश्रम एका दिसाची रिट्रीट आसतली सकाळी 12 ते 3 वरां पर्यंत अर्गावाकाणी शिकोण मिसचे बलिदान आनी पवित्र विशेष आराधन आमची टीम आनी इतर याजक त्या सुवातेर आसतले आनी विशेष पेकोणी खातीर त्या दिसा मागतले येया अंधेरी त्या सुवातेर आसली सोमेचे दैवी सकत अनुभव करया आमेन प्रेज द लॉर्ड एक भाव मँगलोर थावन देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिता तो म्हणटा म्हाका एक एग्जाम क्लियर करूंक आसलें फर्स्ट अटेम्प्टानूच बऱ्या तरेन एग्जाम क्लियर हांवें करचे खातीर देवाचो आदार हांवें सोदलो आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन गेलें तांचे लागचें देवाचें उतर हांवें काण घेवन सदांच उसारण हांव मागतलों आनी म्हज्या एग्जामाक हांव प्रिपेर करतलों देवाचे कृपेन म्हजें एग्जाम फर्स्ट अटेम्प्टानूच हांव पास जालां देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां साम चॅप्टर 124 वर्स 7 शिकारेगाराच्या पासांतली सुकण्या बरी आमी सुटल्या
पास तुटवून घालो आमकां सुटका मेळ्ळी. एक भयण देवान त्याच्या पुताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या पुताची विजा जायते तेंपातावन येवंक नासली. एका ना एका कारणा खातीर म्हज्या पुताची विजा येनासली. त्या वेळार हांव जायते बेजारेन भरली आनी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी म्हज्या पुताक एक विजा मेळचे खातीर हांवें मागणें करूंक सुरू केलें. डिवायन मर्सी पंगडान दिल्ली देवाची उतरां कळनासतना कुटुंबा समेत आमी मागून आसल्या. देवाच्या कृपेन आतां म्हज्या पुताक एक बरी विजा फावो जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत अर्घां दितां. साम चॅप्टर 69 वर्स 18. म्हाका लागीं सर, म्हाका निवार, म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका सोडय. रवीना म्हणली भयण दुबय थावन देवान तिच्या पप्पाच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या पप्पाक कठीण कोंकली आसली. कितले वखद केल्या रीती गूण जायनासलेली. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी म्हज्या पप्पा खातीर मागा म्हण हांवें विनंती केली. ताणें दिल्ली देवाची उतरां सदांच भवार्थान हांव उसार मागून आशिल्लीं. देवाच्या कृपेन आतां म्हज्या पप्पाची कोंकली कंप्लिटली गूण जाला देखून हांव धन्य देवाक काळजांत अर्घां दितां. 1 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 8. देंवचाराची खांबा नास करूंक म्हूण देवाचो पूत आयलो. एर्नेट म्हणली एक भयण मँगलोर थावन देवान ताच्या पुताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या दोगांय पुतांकी डेंग्यू ताप आयिल्लो आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांकां जेजून हात लावचे खातीर विनंती केली आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां कंटिन्युअसली आमी रिपीट करून आमच्या कुटुंबाच्या मागण्यांत आमी मागून आसल्या. देवाच्या कृपेन आतां म्हज्या दोगांय पुतांची भलायकी परत्यान पाटी तांकां मेळ्ळा देखून धन्य देवाक हांव काळजांत अर्घां दितां. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9. जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसरशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सत्मानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हाका एक घर बरें मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घाल्लें आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना मागून आशिल्लीं. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हाका एक बरें घर फावो जालें. तशेंच थंयसर एक बोरवेल खणूंक हांवें प्लॅन केलें आनी त्या बोरवेलान बरें उदक मेळचे खातीर हांव सकाळीं दनपार आनी सांजेर युट्यूबरांच्या मागण्यांत कळनासतना मागून आशिल्लीं. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी बोरवेलान बरें उदक आयलां देखून हांव धन्य देवाक काळजांत अर्घां दितां. साम चॅप्टर 140 वर्स 1. खोट्या मनशाच्या हातांतलो सर्वेस्परा म्हाका निवार, जुलमी मनशाच्या हातांतलो म्हाका राख.